भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. धर्मदूताच्या कृत्यान 24:12 या सकाळीच्या वेळार आमकां जण एकल्यांक उतार अशें म्हणटा की कित्याक आमकां सडवण दिवंक सकतात असले दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशांक दिल्लें ना. एकच सडवणीचें नांव तें जेजूचें नांव जावन आसा. आज 184 दिसाची ही बसवणी आमकां अशें म्हणटा की आमकां सडवण दिवंक सकतात असले दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. अख्ख्या संवसारांत एकच नांव सुटकेचे सडवणीचे बाच्यावेचे आज बरेपण लावचे तें नांव जावन आसा जेजूचे आनी जेजूचे. एगडी आमचे दोळे धांपया. ह्या उतराचेर एगडी नियाळ करया. ह्या उतरा प्रमाणे आयचो दीस आमी आराम करया. आयचो ब्रेस्तराचो दीस ह्या जेजूच्या उतरा द्वारी आज आमी आराम करता आसतना ते उतर जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. तांचें बळ आसा सकत आसा. आमचे सडवणीचें नांव सुटकेचें नांव बरेपणाचें नांव बाच्यावेचें नांव तें जावन आसा जेजूचे जेजूचे. मोगाळा बापा तुका आमी अर्घ दिता बापा. तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत दाण पातकां सांकळेतान आमकां सोडयलें. हर एक दिसा बुजवणेचे उतार दिवन आमकां तूं घट करता आसय बापा. तुज्या वर्त्या मोगा खातीर काळजांत तुका आमी अर्घ दिता. तुका आमी वाकणटा. तुका आमी दिनवासता. कित्याक तूं वर्तो तूं काकुळटार तूं महिमेवंत तूं एकलोच असर्या करतलो जावन आसा. तुज्या विस्मीत असरेच्या मोगा खातीर आमी तुका अर्घ दिता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आयचे एक उतार आमकां जण एकल्यां अशें म्हणटा. जुवां प्रमाणे शुभवार्तांत 15:7 जॉन चॅप्टर 15:7 आमकां म्हणटा की तुम्ही मुझे ते रावशात जाल्यार आणि मुजी उतरां तुमचे ते रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्ले तुमी कितेंय मागशात ते तुमकां मेळटले. कितेंय मागशात. आज बापूरबाईचे 2 विशयान आमी नियाळ करया. पळया फर्स्ट तुमी म्हजे ते रावशात जाल्यार आज आमी सोम्या ते रावूंक जाय. सेकंड म्हजी उतरां तुमचे ते रावती जाल्यार म्हजी उतरां तुमचे ते रावतीच जाल्यार हर एक देवाची उतर आमच्या जिवितांत क्रियात्मक जावन काम करूंक जाय. देवाची उतरां 2 तरेचे तालवारी बरी आमच्या जिवितांत रमोवंक जाय. आमचे जिवीत परिवर्तन जावंक जाय. जावं फुडें 50 फावटी एक उतर रिपीट केल्या तक्षण म्हज्या मोगाचेर आज असर्या घडता जाल्यार
म्हणजे तेच उतार आज रिपीट करूंक जाय. सुम्या आमची काळजां मनां परिवर्तन कर. 50 फावटी रिपीट कर तुवें. जर तुज्या भावाच्या रागार आसाय, इवन द्वेशार आसाय, खबरो उलयताय, नाका जाल्ले अनिश्कळपणाची कामां करताय जाल्यार आज देवाचे उतार आमच्या जिवितान कितें करनासा. एक उतार म्हज्या मोगाचेर एका उतराद्वारे आज आमचे जिवीत परिवर्तन जाते आसा. हांगा म्हणटा की पळया, तुमी म्हजे ते रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे ते रावतीत जाल्यार रावोंक जाय ती उतरां. हर एक आमी देवाची उतरां वाचते आसा, आयकते आसा. हे दनपारच्या माथेवाच्या प्रमाणे शुभ वार्ता चालूच आसा. आमी हर एक कडेन देवाची उतरां बळोवन जाते आसात. आज कितल्या कडेन वता आसतना ब्रदर आमचे प्रॉब्लेम असले, आमी पॅटिशन घालें, देवाचे उतार मेळ्ळे, प्रॉब्लेम तो आमकां सुटका मेळ्ळी. आज कितली भाव भयणी आज देवाचे उतर बळवंत जावन आसात. आनी एक आमकां करूंक जाय, आमी परिवर्तन जावंक जाय, आमी नवे जावंक जाय. कित्याक देवाक जाय ताची भुरगीं भाग्यवानपणान जिवोवची, ताची भुरगीं पवित्रपणान जिवोवची. आज देव तेच आशेन आसा म्हज्या मोगाचेर. आज हांगा उतार म्हणटा की आज म्हजी उतर तुमचे ते रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्यार कितेंय तुवें मागशात तें तुमकां मेळटलें. कितेंय मागा, कितेंय मागा, तें तुमकां मेळटलें, तें तुमकां मेळटलें. म्हज्या मोगाचेर हांव एक मोटवी टेस्टिमनी तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता. एक सुमार 60 सन्स लँड आसलो. त्या लँडान कितेंय घाल्यार, इवन ते एक माड रोयल्यार त्या माडान कांय जायना. हे माडी रोयल्यार त्या माडयेन कांयच जायना. आनी त्या घरांत सदांच झगडे, हिराराय, बेजाराय, बांयची उदक तांबडे जावनशे आनी कितें ना कितें सगळे वैरपंद जाल्ल्या बरी. आनी घोवाक काम ना, पुताक काम ना, धूव एकदम उसांबळाय जावं फस कितली डिस्टर्बन्स म्हणना. आनी एक पटी ताणें म्हाका फोन केल्लें, ब्रदर आमी कोणा कडेन पुरो विचारला, एकच तो जागो सेल करून वचचे म्हणटा, त्या जाग्यार कितेंय समस्या आसा म्हणला. कोणें म्हणला कन्न दवरला, कोणें म्हणला देवसर आसा, जायते म्हणला. ब्रदर तूं कितें म्हणटाय? एकच म्हणटा कित्याक म्हळ्यार एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4:12 धंदचक्रत्यांत 22:4 वळी आमकां 12 म्हणटाय, एकच नांव मनशाचे सुटकेचे सडवणेचे, ते नांव जावन आसा जेजूचे. जेजून मात्र तुज्या लँडाचे समस्ये परिहार करूंक साध्य आसा. जेजून मात्र ह्या जाग्यार कितेंय सांफर तुका कितें भोगता, दुबाव आसा, त्या समस्येंतल्यान तुका सुटका लावंक साध्य आसा. आज जेजूच्यान मात्र तुजी मोत नितळ करूंक साध्य आसा. जेजूच्यान मात्र तुका सोडोवंक साध्य आसा. जेजू जर तुज्या घरांत आयला, जर तुज्या घराब्यांत आसा, जर जेजू तुज्या जिवितांत आसा, खंयची सकत, खंयच्या भंयची सकत, खंयची पदवी, मारेकार पदवी तुज्या जिवितांत रावंक साधना. त्या खातीर म्हणटा जो आपण शुभता 15:7 वळी बरोयकर वास कित्याक म्हणल्यार देवाची उतर तुवें काळजां रोमता जाल्यार, देवाची उतरां प्रमाणे तूं जिये तें वयस जाल्यार जे कितें मागताय तें तुका मेळटा म्हणला. आज देवाची क्लेम कर, तुज्या घरांत तुज्या जाग्यार क्लेम कर, मागच्यान क्लेम कर. सोम्या हे उदक नितळ जावं दी. आज जेजूचेर भरोसो दवर. हे सगळं दुबावतन पाटये बरो कुमसा जा, सदां मिसावस येवंक आनी त्या भुंयचेर मागोवंक सुरू कर. देव तुजे मागणें आयकतलो. म्हज्या मोगाचेर हो भाव म्हणलो कितले पुरो आमी केला, आमकां कांयच जावना. जर हांतू कितें जाता हे एक ट्राय कर. सगळे तुवें ट्राय केलें, हे एक ट्राय कर. हो तुजो भावार्थ, त्या खातीर तुवें ट्राय कर. म्हज्या मोगाचेर हो व्यक्ती कुमसारा गेलो, बऱ्या पळोवचे कुमसार जालो तो, आनी सदां मिसाव सुरू जालो तो. मिसाव वेता आसतना ताजो भावार्थ घट जावंक सुरू जालो. आनी एक दीस ताणें येवन तो म्हणटा गी म्हाका तो सदांच मागणें आयकतलो. ताणें म्हणलें की जोशुआ चॅप्टर 1:3 त्या भुंयचेर तूं उबें रावताय ती भुंय आशिर्वादी जातली. उदक तांबडे जावन आसा त्या बांयचे, कशें कितें म्हण कळीत ना. आनी तो म्हणालो सोम्या आज हांव ह्या उदकाचे तुज्या नांवान मागता, तुजे अमोलीक रगत त्या उदकाचे वळोवन दी. सोम्या हे तांबडे आसा तें उदक सांजे भितर नितळ कर सोम्या. कित्याक म्हाका कळीत आसा बापान सर पदवी तुज्या हातान दिला. आज तुज्या नांवाचे विस्वास तो हांव मागता. हो भाव म्हणालो ब्रदर सांजे भितर कशें म्हण कळीत ना, सगळें उदक नॉर्मल सिट्युएशन येवन पावलें. तांबडे आसा तें उदक नितळ जावंक सुरू जालें. नितळ क्लीन उदक येयलें. कशें म्हण कांयच ना, आमी मोटर चालू करूं ना, कांयच ना, सगळें उदक नितळ जालें. म्हज्या मोगाचेर हे उदकाचेर फर्मावन ह्या भावान उदक तर नितळ जाला जाल्यार आज तुज्या भुरग्याचेर तूं फर्माय, आज जिविताचेर तूं फर्माय. आज तुका दोशच्या, तुका ताळणी हाडच्या,
त्यो वाईट वाटे व्हरच्या असले अद्भुत आत्म्या तुवें सांगूंक जाय जेजू क्रिस्तच्या नांवान आज हुकम घालता म्हज्या जिविताक तूं येवंक तुका पदवी ना कित्याक जेजून म्हाका विकतें घेतला ताच्या भोवपागेवत अमोलीक रक्तान आज म्हणटा की पळय म्हज्या मग देवाचें उतार Psalm chapter 107 verse 20 आमकां देवाचें उतार म्हणटा की बापून आपले उतार दडून ताणें तांकां बरी केली तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो आज विक्रम म्हणलो व्यक्ती म्हाका आज कश्टित जाला म्हजें नांव पाड करता जाला म्हजे विरुद्ध आसा जाल्यार आज विक्रम वायट न्ही विक्रमा भितर तावन आज आमकां आडकळे हाडचो आमकां अडचणी हाडचो आमकां डिस्टर्ब करचो खोटो आत्मो जावन आसा त्या खातीर आमी मागोवंक जाय आयच्या दिसा जेजू तुज्या नांवान हांव फरमायता ह्या भावातावन येवच्या सगळी अडकळ्यो अडचण्यो हर एक वायटपण हांगा तर भायर सरून दी तुज्या रक्तान ह्या भाव नितळ कर सुम्या देवसर तुका अधिकार ना आज ह्या भावाद्वारी जावं फुरो आनी कोणा द्वारी म्हाका सतोवन म्हाका डिस्टर्ब कर देवाच्या मोगातान मेकळे करून तूं कसलीच पदवी ना जेजूच्या नांवान हांव मागता हर एक दिसा मागा हर एक दिसा मागा कितें कितली आमी कितल्या अडचणीन सांपोवन आसा कितल्या विशयांत आमी टेंशन घेवन आसा देवान तुका पावर आनी अथॉरिटी दिला जरमे चॅप्टर 1 वर्स 10 म्हणटा की बांदूंक मोडूंक नव्यान आज रोवंक देवान तुका पावर आनी अथॉरिटी दिला आज तुवें क्लेम करूंक जाय तुज्या कुटुंबाचेर तुज्या घराचेर तुज्या बिजनेसाचेर तुज्या जिविताचेर तुज्या शुगराचेर प्रत्येक तुज्या ब्लड प्रेशराचेर जावं फॉर तुज्या कॅन्सराचेर तुवें क्लेम करूंक जाय जेजू तुज्या नांवान क्लेम करच्या पयलें देवाच्या उतराचेर तुवें पातयणी दवरूंक जाय देवाच्या उतराचेर भरोसो दवरूंक जाय आनी जेजूस करता म्हणून तुवें सत मानूंक जाय रोमाकाराच्या पत्रांत अविस्वास 10:9 म्हणटा की रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 एक मेळ्ळा वाचचे आमी रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 आमकां अपूर्वान म्हणटा रोमाकाराच्या पत्रांत अविस्वास 10:9 आमकां म्हणटा की जेजूचो सोमी म्हणून जेजूचो सोमी म्हणून तुझ्या वंटान तूं परगट उसारशीत जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हणून जिवंत उठयला म्हणून तुज्या काळजान सतमनशी तुज्या काळजांत तूं सत मानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली सत मानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली आज सत मानशी आ ब्रेस्तराच्या दिसा तूं सत मानताय जाल्यार तुका सडवण मेळटली ह्या ब्रेस्तराच्या दिसा तूं सत मानताय जाल्यार तुका सुटका आनी सडवण मेळटली जावं फरो कोणें म्हणला बांदला कोणें म्हणला आनी कितें केलां आज सडवण जरूर मेळटली जेजू क्रिस्ता द्वारी म्हज्या मोगाचेर जेजू आयला म्हाका आनी तुका सोडोवच्या खातीर ह्या उतराचेर पातयणी दवरून आयचो दीस आमी आराम करया देवाच्या उतराचेर पातयणी दवरया देवाचें उतर वाचया देवाचें उतर परतून परतून 2-3 फावटी उसारया सगळे आमचे भितरले अस्कत काय उण्यापण अडकळ्यो अडचण्यो इराराय हे सगळे आमकां सोडून वचून देवान देव उलयलो आनी सगळे जाले जेजू म्हणालो लाजरस भायर येयलो प्रत्येक तरा त्या आरीघराक जेजू म्हणालो उठ घे तुज्या हातून चल तुज्या घरा म्हणटा आसतना ताच्या कुडीक बॉल मेळूंक लागले तीच सकत हर एक दिसा आमी अनुभव करया म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या गायनांत आमी जण एकले भाग घेया हांगाशी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय हालेलुया जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय अर्गां तुका स्तुती तुका तुका स्तुती तुका तुका स्तुती तुका तुका स्तुती तुका
म्हजो देव जेजू तूं म्हजो जीव हालेलुया जेजू तूं म्हजो देव जेजू तूं म्हजो जीव जेजू तूं म्हजो देव जेजू तूं म्हजो जीव हालेलुया जेजू तूं म्हजो देव जेजू तूं म्हजो जीव अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका. प्रेज लॉर्ड. हांव लविना इस्रायल तावन उलयतां. म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां आनी टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्ल्याक पश्चातापोवतां. म्हजे पयलेंचें काम इल्ले त्रासाचें आशिल्लें आनी नोव्हेंबर मंथान हांव काम सोदतां म्हज्या एम्प्लॉयराक हांवें सांगलें. विदीन अ विकान म्हज्या एम्प्लॉयरान म्हाका रिलीज केलें आनी म्हजे कडेन दुसरें काम नासलें आनी रावूंक म्हाका रूम नासलें. दुसरें बरें काम मेळच्याक हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांवें तें रिपीट केलें. हे वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासलें तेन्ना म्हज्या फ्रेंडान म्हाका तेच्या सांगता रावूंक आनी विदीन 25 डेजा भितर म्हाका बरें काम मेळ्ळें. म्हजी दुसरी साक्स म्हाका मस्त चेस्ट पेन जावन आशिल्लें. एक्सरे करतना तातूंत कितें डावट आशिल्लें देखून डॉक्टरान म्हाका CT स्कॅन करूंक सांगलें. CT स्कॅन करच्या पयलीं हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी म्हजे खातीर मागता म्हूण बसयलें. हांवें तें वर्ड ऑफ गॉड एडोरेशन टायमार आनी सदां रिपीट करनाशिल्लीं. CT स्कॅन करच्या दिसा हांव कंटिन्यूस रिपीट करनाशिल्लीं आनी म्हजो CT स्कॅन रिपोर्ट नॉर्मल आयलो आनी पुरो ब्लड रिपोर्ट नॉर्मल आयले. म्हजी तिसरी साक्स जावन आसा. म्हजे दू 10th बोर्ड एग्जामान बरे मार्क्स घेवन पास जावच्या खातीर हांवें पिटिशन घाल्लें आनी डिवायन मर्सी ग्रुपान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले. ते डेयली हांव आनी म्हजे दू रिपीट करनाशिल्लो. आतां म्हजे दू बरे 87.4% मार्क्स घेवन पास जालां. इतलें व्हड अजब केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच आमच्या पासून मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देवाची विस्नार आशिर्वाद मागतां आनी तांकां बरी भलायकी दिवूं दी आनी तांचे मिशनरी कामान तांकां सेयत लाभोवन दी म्हूण मागतां. अर्गां तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, प्रणाम तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया. अर्गान तुका सुमयान जेजू, उगडाक तुका सुमयान जेजू. म्हज्या जिवितांत देवान केल्ल्या बऱ्यापणा खातीर हांव हांगासर साक्ष दिवंक रावल्यां. म्हज्या लंग्सांत प्रॉब्लम जाल्ल्या वेळार दोतोरासरच्यान गेल्ल्या म्हाका विविध तरांच्यो परिक्षा करूंक सांगलें. अखेरेक ब्रोंकोस्कोपी करूंक सांगलें. ब्रदर प्रकाशाक फोन कर आनी पिटिशन घालून देवाचें उतार काण गेलें. पातयेणेन देवा लागली मागलें आनी दिसाच्या 3 फावटी जावच्या मागण्यान भाग घेतलो आनी घेवनूच आसा. देवान म्हाका TB तावन ब्रोंकायटिसा तावन सवकासाय लाभोवन मस्त बरेंपण केलां. देवाचें उतार जावन आसा आमच्या जिविताक बलिश्ट बुरूज. देव बरें करूं म्हणटा धन्या देवाक ताणें म्हाका दिल्ल्या साबार उपकारांक सांगातास म्हजे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाच्या सर्व सांद्यांक. हालेलुया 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 आमेन. पांच पासून आमी जाणेकले उसारया आनी प्रत्येक तरान हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Psalm chapter 10 verse 17. सर्वेस्परांत दुबळ्या धाकट्याचे मागणे तूं आयकताय, तांच्या काळजाक तूं बोळ दिताय, तांकां तूं कान दिताय.
Psalm chapter 16 verse 5. सर्वेस्परा तुझ मुझे दायज, तुझ मुझे पात्र, तुझ्या हातात असा मुझे अदृष्ट. Psalm chapter 17 verse 8. तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख, तुझ्या पाकडेच्या सावळेन म्हाका लिपय. Psalm chapter 31 verse 24. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेल्यानो धैर्य घेया आणि थीर रावा. Psalm chapter 16 verse 8. सर्वेस्परा हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदीस आलसो ना. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव रोशन. देवान म्हाका केल्ल्या साबार उपकारा पासत हांव अर्गां दितां. म्हजे 2 पेटिशन हांवें घाल्ले. म्हजें पयलें पेटिशन जावन आसलें म्हजें ड्रायव्हिंग लायसन्सा पासून हांगा कॅनडान. साबार फावटी हांव म्हजे परिक्षे दिता आसतना फेल जाल्लो. नुसतो कंटेंट आनी निराश जावन आसतो. मागीर लास्टाक हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें ह्या म्हज्या गरजा पासून, आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हे वर्ड ऑफ गॉड जावन आसलें ताणें म्हाका दिल्लें मन्यो अध्याय 21 वाक्य 31, जेफान्या अध्याय 3 वाक्य 17, निर्गमन अध्याय 14 वाक्य 14, आनी तशेंच जानवाय अध्याय 7 वाक्य 7, फिलिपिकारांक बरयल्लें पुस्तक अध्याय 4 वाक्य 13, आनी हेब्रेवांक बरयल्लें पुस्तक अध्याय 13 वाक्य 6. आनी म्हजें लायसन्स हांव म्हज्या पास जालो हांगा कॅनडान. म्हाका बारीच खुशी. आनी तशेंच म्हजें दुसरें पेटिशन जावन आसलें म्हज्या मम्मीचे पासत भलायके पासत. तिका शिराची अस्खतकाय आसली आनी ह्या पासत हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें आनी ताणें म्हाका साबार वर्ड ऑफ गॉड दिले. तांतले एक प्रमुख जावन आसलें जेरेमिया अध्याय 17 वाक्य 14. आतां ती तिका चिकाचूर काम करूंक जाता. हे बरेपण केल्ल्या देवाक हांव म्हज्या काळजांतल्यान अर्गां दितां. आनी तशेंच आमचे पासत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हॅलो ब्रदर प्रकाश. हांव गोंयांच्यान क्रिस्टला उलयतां. म्हाजी टेस्टिमनी दिवंक आशेता. हांव देवाक अर्गां दितां. म्हज्या मम्मीक लागून हांवें तुमचे कडेन मागपा लायलेलें. आतां मम्मी म्हजी बरी आसा. तिका जायतें बरें केलां देवान आतां. तशेंच म्हाजी दुसरी साक्ष सांगता. म्हाकाय गेले दिसांनी चड बरें नासलेलें. तुमी वर्ड ऑफ गॉड दिल्ले तेच हांव रिपीट करीत आसलेलें. तितून आतां चड बरें जालां. देवाक चड अर्गां दिता. थँक्यू ब्रदर प्रकाश. तुमी म्हाज्या मम्मीक लागून मागच्या खातीर. आनी तुमकांय बरें देव बरें करूं. थँक्यू. थँक्यू जिजस. थँक्यू ब्रदर प्रकाश. जण एकले आमी दोळे धांपया, हात आमचो उक्ते दवरया. मंगळा बापा, जेजूच्या नांवान आज मागता बापा. आमचेर कितले लोकांनी माग म्हणला, कितली पण कश्ट आसा, दुकान आसा, इराण आसा, बेजार आसा बापा. तुज्या भुरग्यांची नदर लाय. तुज्या भुरग्यांची बिरमत पाव. सगळ्या वायट विघ्नांतल्यान तांकां राखून उर बापा. बापा आज मागता बापा, सगळ्या अनवराचो निवार बापा. बापा आज आमचेर कोणें माग म्हणला त्या बाबणीची काकूत कर बापा. आज मागता प्रत्येक इस्रायल आनी सगळ्या कुशीला देशा खातीर मागता बापा. उसांबोळाय झगडे अनाहुता अवघडा त्या स्वतांनी निवार बापा. बापा तुझ्या भुरग्यांचे दायदके काकूत कर बापा. आज सगळे उसांबोळ दर्यो तुवें शांत करेले. हे सगळे उसांबोळे शांत करे म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगच्चनो प्रत्येक तर आज दनपरां 12 तावन सांजे 6 वरां पर्यंत विनवण्या खातीर पवित्र सक्रामेंत भायर दवरतले हांव. तशेंच 6:30 7 मे 7 तावन 7 वर विशेष इनर हिलिंग डेलिव्हरन्स आराधन जावन आसा. हांव आनी फादर सेबेस्टियन आसतलो. इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी, कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश आसतलें. तशेंच म्हज्या मगच्चनो 27, 28, 29 आमची रेसिडेन्स रिट्रीट आसा. दया करून नोट करून घ्या आनी वेगळी तुमची नांवां दाखल करा. तशेंच हांवें तुमकां सांगलें अर्दे वोर ह्या संवसाराची विनवणी करूंक कोणाकी वेळ आसा, मोन आसा जाल्यार ह्या वॉट्सअप नंबराचेर तुमचें नांव दाखल करा, तुमचो वेळ दाखल करा. देव तुमकां वर्त्या आशिर्वादांनी, कृपेनी, बेसांवांनी तुमकां भरूं येया. हे 2 म्हयने आमी संवसार मागूंक अर्दे वोर आमी विसरून काडया. मोन आसा जाल्यार, वेळ आसा जाल्यार ह्या नंबराचेर तुमी वॉट्सअप करा आनी तुमचो वेळ तातूंत दाखल करा. तशेंच म्हज्या मगाच्यान प्रत्येक 18 तारखेर ऑक्टोबरांत होली क्रॉस चर्च कुर्ला वेस्ट आमचे आउटरीच आसा. सांजे 7:30 तावन 9 वरां पर्यंत विशेष ते पवित्र सक्रामेंताचें आराधन येया. व्हडा संख्यान सुखाय नासतना. ऑक्टोबर 19, 20, 21 सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च
पार्क सायट विक्रोली वेस्ट त्या सुवातेर आमचे 3 दीस आउटरीच आसतले. 19 तारखेर सांजे 6 वरांच्या मिसाच्या उपरांत 20 आनी 21 तारीख 20 आनी 21 7 वरांच्या मिसाच्या उपरांत हे मोठ्या रिटिडेक विशेष आराधन शिकोवन मागणे आसतले. सुकय नासतना येया. 21 तारखेर शनिवार फुल डे सकाळी 10 तावन 4 वरां पर्यंत ज्ञान आश्रम अंधेरी ईस्ट त्या ज्ञान आश्रम फुल डे आमचे सर्वीस आसता. अर्घ वाकाणे शिकोवन मिसाचे बलिदान पवित्र सक्रमची विशेष आराधन त्या सुवातेर आसते. जणकली येया. व्हडा संख्येन फ्यू वर्ड्स इंग्लिशांनी ट्रान्सलेटींग आसतले. त्या खातीर सांगा एकामेकाक येया व्हडा संख्यान. जणकला देव आशिर्वादांनी बेसवांनी कृपेनी बरोवन दी. म्हज्या मोगाचे न्हू परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. मागया जणकल्या भावणे खातीर. आमेन. हांव एमिले डिसोजा शंकरपुरांतावन देवान म्हाका केल्ल्या उपकाराक अर्घ जावन ताका साक्षीदार जावन म्हजे वाटेची टेस्टमनी दिवंक अपेक्षिता. आमच्या घरच्या वाटे खातीर 13 वर्सां जावन कोर्टांत केस आशिल्ली. ह्या विशयांत हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी मागता म्हूण बसयल्लें. ते वर्ड ऑफ गॉड आमी सदांच भक्तीन आनी बरवशान रिपीट करते आसले. हांव फायनली हायकोर्टांत ती आमकां जीक मेळ्ळी आनी आमच्या घराक वाट जाली. देवान केल्ल्या ह्या व्हड उपकाराक ताका अर्घा होगळाप महिमा आनी स्तुती. म्हजी दुसरी साक्ष म्हजे दुवेचे 72 बऱ्या तरान जावन ताका चेडू भुरगे फावो केल्ल्याक देवाक अर्घां दिता. ह्या सर गरजे वेळार आमच्या खातीर मागलेल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाच्या हर एका जाणा खातीर देव बरें करूं म्हणटाना आमच्या मागण्यान तुमचो उडास सदांच दवरता आनी तुमचे मुखले मिसांव कामाचेर देव आशिर्वादीत करून दी म्हूण मागता. आमच्या लांबायेच्या 13 वर्साच्या कश्टा वेळार आमकां सांगात दिल्ल्यांक आनी आमच्या खातीर मागलेल्या हर एका इता चिंतकियांक आमी आभारी जावन आसा. तांचेरय आमी देवाची विस्नार बेसांवां मागता. देव बरें करूं. अर्घां जेजू, होगळाप जेजू, महिमा जेजू. हालेलुया. हांव मंगलोरसान उलयतां. म्हज्या भयणीच्या दुयेचे काजार जावन 7 वर्सां जाल्लीं. तांकां भुरग्यांचे तेणे फावो जावंक नासलें. देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन गेल्लें. ताणें म्हाका देवाचें उतर दिलें. आमी ते सदांय उसार नासल्या. आतां तें गर्भेस्त जावन एका सोबीत चेडू भुरग्याक प्रसूत जाला. येवकारिस्तान जेजून केले चेडू आजापा खातीर काळजांतल्यान अर्घां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश ताच्या टिमाक देव बरें करूं. ताणें खंयचे देवाचें उतार सगळ्या संवसाराक पासरून देव बरी भलायकी फावो करून दी म्हूण मागता. अर्घां तुका सोम्यान जेजू, महिमा तुका सोम्यान जेजू, वंदन तुका सोम्यान जेजू, आराधन तुका सोम्यान जेजू, होगळाप तुका सोम्यान जेजू. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव दुबयतां म्हज्यो 3 टेस्टमनी दिवंक आशयतां. टेस्टमनी दिवंक गळे केल्ल्याक देवा लागचे बुकसाणें मागता. पयले टेस्टमनी म्हज्या हातांक आनी पांयांक मस्त कोरोज आसली. थोडे फावटी म्हाका ती सोसूंक जायनासली. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें वर्ड ऑफ गॉड हांव सदांच रिपीट करते आसली. एकाच सप्त्यान ती कोरोज नापयन जाली. देवाक जावन अर्घां. दुसरी टेस्टमनी हांव CBT एग्जाम पास जावचे खातीर डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें वर्ड ऑफ गॉड हांव सदांच रिपीट करते आसली आनी हांवें ती एग्जाम बऱ्या रितीन क्लियर केली. देवाक जावन अर्घां. तिसरी टेस्टमनी म्हज्या चेरक्याक सिवियर कॉन्स्टिपेशन आसलें. ताचें कॉन्स्टिपेशन समा जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें वर्ड ऑफ गॉड हांव आनी म्हजें कुटुंब सदांच रिपीट करते आसले. हांव आतां ताचें कॉन्स्टिपेशन मस्त उणें जालां. देवाक जावन अर्घां. हे पुरो उपकार देवान म्हाका म्हज्या जिवितान दिल्ल्या खातीर हांव देवाक आभारी जावन आसा. तशेंच आमचे खातीर मागलेल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड.
हालेलुया. सोम्यांचेजो म्हज्या तुवें बैला गांवांत विजिटींग विजाक गेल्लें आनी ताका काम नासलें. हांवें पिटिशन घाल्लें आनी म्हाका देवाचें उतर मेळ्ळें. तें उतर हांव सदांय वचतालें सकाळीं संजेर आनी आज ताका कंपनींत काम मेळ्ळां आनी आज सकाळीं ते कामाक जॉयन जालां. ह्या पासत हांव काळजांत हांव तुका हार्गान दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी देवन मास्टर टिमाक हांव देव बरो करूं म्हणटा.